कार्तिक भाई, आज तुम्ही हांगा युनियन मिनिस्टर नितीन गडकरीच्या घराकडे येऊन तुम्ही जो परवरचो प्रश्न मांडलो त्याबद्दल सांगा. आयज आमी जे काप्रेश्वर देवस्थान आहा रस्तो असो अलायमेंटाक मातशें ते अडचणीक येयलेले ते निमतान आमी काम जे जोरान चालू आसा हेजे रोडाचे फ्लायओवराचे आनी आमकां हें दिल्लें की जे आमचे वांगडा सगळे जे आहा आमचे गोंयचे प्रेमी आमचे काप्रेश्वराचे भक्त जे आहा जावं एक्टिविस्ट आहा ते सगळे तेंच्यांनी आमी सगळ्यांनी थारायलें की आमी खरेंच जे गोंयान आमी सगळ्यांक सांगलें तशेंच आमी आमकां दिल्लें की इवन सीएमाक सांगलें गोंयान तशेंच आमकां दिल्लें की आमकां जो PW मिनिस्टर आहा नितीन गडकरी साहेब तांकां सुद्दां आमी दिवचें आनी मेळचें म्हणून आनी आमी थारायलें की आमी त्या निमतान आयज दिल्ली आमी तेच्या बंगल्याचेर वचून आमी पार्लिमेंट चालू आसा तेंच्यांनी आमकां भाऊक आमी मेळ्ळे श्रीपाद भाऊक आमचो MP युनियन मिनिस्टर तांकां मेळ्ळे आनी तेंचे कडसून आमी एडवायस घेवन आमी फुडें सरले आनी आमी आयज जे मेमोरेंडम दिलो तांकां की जे देवस्थान आहा ते देवस्थान आमचे खापरेश्वर देवस्थान रोडाच्या अडचणी खातीर आहा ते आमी तुमचे कडसून आमकां एक अपेक्षा आहा की ते तुमी वाचयतले म्हणजे ते देवस्थानाचे झाड जे आहा ते मारून दिवचें ना आनी ते देवस्थान आहा ते गांवचें देवस्थान आहा आनी ते देवस्थान आहा की लोकांचें श्रद्धास्थान आहा जे धांवणा पावणारो देव तो आनी अशें हांवें म्हटलें गेलें जाता की ते जागृत देवस्थान आनी तो वोड जो आहा देवस्थान आनी वोड ते एकाच परिसर तितल्याच जाग्यान आहा रोडाच्या एका सायडीक आनी अशें सांगलें की आमी ते रोड देवस्थान कशें कितें हितून वाचोवचें आनी तेंच्यांनी सांगलां की फाल्यां 2-4 दिसांनी 2-3 दिसांनी तेंच्यांनी एक्सपर्ट जे आहा रोडा खातीर जे रोडाचें काम चालू आहा ते रोडाचे एक्सपर्ट जे आहा खुबशे जे आहा ते तेंच्यांनी साहेबान सांगलां नितीन गडकरी साहेबांनी इवन भाऊन सांगलां की ते तुमी पळया आनी फुडलें कशें कितें करपाचें झाड वाचून फुडें कशें कितें करपाचें ते तुमी त्या देवस्थानाक ते वाचून जावं झाड वाचून जे कितें आहा ते तुमी काम सुरवात करा आनी तो पर्यंत थंयसर कांयच करचें न्हू अशें तेंच्यांनी सांगलें जाता तितलें बेगीन करचें म्हणून सांगलें आनी हे 2-4 दिसांनी एक्सपर्ट जे आहा ते एक्सपर्ट येवपाचे आहा सगळे आमचे शंकर भाई आहा पौलजी शंकर फट्टे आहा हो भाई आमचो संजय बर्डे आहा दिपेश नायक आहा आमचो वांगडी रंगनाथ कालसेकर साई राज आनी तुमी बाकीचे सगळे जे मिडिया आहा मिडिया तुमी गोंया खातीर भरपूर कवर करता तशेंच हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा की तुमी स्पेशल देवस्थान जें आहा तें देवस्थान थंयच उरचें आनी काम थंय आमी आमकां हांव सदींच सांगीत आहा की आमकां ज्या फ्लायओवर येता जावं रोड येता तांकां ऑब्जेक्शन कांय पूण ऑब्जेक्शन एक आहा की तें देवस्थान आहा तें झाड देवस्थानाचें झाड आहा इवन देवस्थान आहा वटपौर्णिमा जे लोक करता जावं देवा खातीर मागता जे भरपूर टायम इमेबर 200-300 वर्सां पयलीं हांव म्हणिना 200 आनी 300 कित्याक भरपूर वर्साचे जे देवस्थान आहा तशेंच ते वडाक मानपी लोक आहा राखणदाराचो वड म्हणटा तो खापरेश्वरा ते वाचोवपा खातीर सगळ्यांनी प्रयत्न केल्या ते तुमी सुद्दां मिडिया हांगा दिल्ली पर्यंत येयले तुमकां देव बरें करूं म्हणटा देवा खापरेश्वरा मागता तुमकां बऱ्या भशेन बरो आरोग्य दिवचें तुमच्या फॅमिलीक सुद्दां दिवची आनी जे देवाक मानता आमी फाल्यां परवा येतले दिल्ली आनी ह्या आयतारा फाल्यां परतून आनी एकदां आमी देवा कडेन मागतले की जेंचे जे फुडें चल्ल्या फाल्यांचो आयतार जो आहा सांजचे आमी 6 वरांचेर आमी थारयलां की जे लोक देवा खातीर जे फुडें चल्ले देवा खातीर जे आयज आमकां प्रोत्साहन दिलें दिल्ली येवपाक जे आमचे वांगडी आहा सगळे येयल्या हांगा थंडी भरपूर पडलेली आहा सांगपाचें की आमकां गोंयान क्लायमेट आनी हे क्लायमेट आमकां खूब जाणांक मातशें अडचणीचो विशय जालो क्लायमेटाचो तरी सुद्दां देवाच्या आशिर्वादान आमी फुडें सरले आनी देवाचें जे जागो आहा देवाचें घर आहा ते वाचोवपाक सगळ्यांनी फुडाकार घेतलो जे फुडाकार आमकां फाटिंबा दिलो व्हडलो आमी ग्रूप केल्लो आसा त्या ग्रुपान सुद्दां फाटिंबा दिलो तांकां सुद्दां हांव सगळ्यांक सांगता आतांच सांगता की 6 वरांचेर आमी देवा कडेन सांगणे करपाचें सगळ्यांक देवाक बरें आरोग्य दिवचें सगळ्यांक कितें आयज आमकां बरो दीस बरें आयकूंक येलें की आमी आयज आसतले नासतले कोण जाणा पूण तें देवस्थान थंयच आसूंक जाय हें आमी सगळ्यांनी नीट धरून फुडें सरलेले आहा सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा जय खापरेश्वर. संजय बाब तुमी 2 उतरां हेजेर सांगा. सगळ्यांक पयलीं आमी श्री देव बोडगेश्वर जो आमचो म्हापशा ताका आमी उलो करून आमी हांगा येयल्ले आनी देवाक आमी सांगलेलें आमी जे कामाक जे वयता तेतून आमकां तुमी आमचे खापरेश्वर देव जो आसा तेजे झाडाची झाड जे आसा सायडीक तुमची घुमटी जी आसा ती वाचोवपाचे आमचे प्रयत्न आमी केले. आमी एक हिंदू
श्रद्धास्थान जी आसा आमचे पर्वरी पावना कडेन वडा कडेन पावना कडेन थंय नांव येदें व्हडलें म्हत्वाचें आसा तें आमी अबाधीत दवरपाचो प्रयत्न केलो आनी हांगासले आमचो श्रीपाद भाऊ हांगालो आमचो मेंबर ऑफ पार्लिमेंट तेणी आमकां खूब हांगा हितून सहकार्य केलें. तेणी आमकां स्वताहून नितीन गडकरी जी आसा PWD मिनिस्टर आहा तेजे कडेन गेले आनी तेणी आमकां सांगलें आतां कार्तिकान सांगलें त्या प्रमाणे आमी खरोखरच धन्यवाद दिता की जे आमकां देवान जी बुद्धी दिली सगळ्यांक आमची टीम वर्क म्हणटा ताका टीम वर्क आमचे आनी आमच्या कडेन गोंयांत जितले आसा आनी तुमी स्पेशली आमचे गोंयची मिडिया जी आसा खरोखरच मिडिया इतलें बरें काम करता आमच्या गोंयांत सत्य हे हाडून दवरता. थोड्यांक वायट दिसता थोड्यांक मातशें हें दिसता त्रास जाता पूण हे जी गोश्ट जी आमची खापरेश्वर देवस्थान जी आसा न्हू तें झाड हें आमकां उरतलें ही गॅरंटी आसा आनी देव आमकां बोडगेश्वर आनी सगळ्यांनी सहकार्य केलेलें आसा हितून आमकां सगळ्यांची देव बरें करूं. शंकर हेजेर तूं 2 उतर सांग. सगळ्यात पयलीं हांव देव बोडगेश्वराक नमन करता आनी देव बोडगेश्वरा कडेन आमी सांगणें करून आमी सगळे दिल्ली येयल्ले हांगासर जितले म्हाज्या वांगडा आहा ते आनी तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक सांग तुमी पत्रकार भाव इतले लांब येयले दिल्ली मेरेन येयले इतलो टायम काडून कित्याक हे झाडाचें जें म्हत्व आहा हेजे वयल्यान कळटा की तुमकां सुद्दां कितलो हेचे बद्दल मोग आसा तो. सो आयज वडाचें झाड म्हटल्यार पयलीं आमच्या नजरेन येता स्वामी समर्थ. स्वामी समर्थ सदांच आमी वडाच्या झाडा पोंदा बसलेलो पयला तपश्चर्या करतना आनी अशे खुबशे आमचे संत आहा तेच्या खातीर ह्या झाडाक म्हत्व आहा कित्याक देवानी ताका म्हत्व दिलेलें आहा ह्या झाडाक आनी ही झाडां वाचोवप म्हणजे आमचें तें कर्तव्य. आमी पळयता डेव्हलपमेंटा खातीर खुबशे वड मारतात कितें जेका सोल्युशन आसता पूण सोल्युशन काडूंक सोदिना पण आतां ह्या झाडा खातीर सोल्युशन आमी काडपाक दिल्ली येयले. नितीन गडकरीजी सराक सांगले श्रीपाद भाऊ वांगडा आसलेलो तेणीय समजोवन सांगले कितें आयकलें तेणी आनी सांगलें कितें तरी सोल्युशन काडया आनी झाड वाचोवया म्हणून तें. सो ह्या झाडाचेर आमी खुबशे एक्टिविस्टांनी आवाज उठयलो गांवांतल्या लोकांनी आवाज उठयलो आनी गांवांतल्या लोकांक देव बरें करूं म्हणटा तुमी भायर सरोन ह्या झाडा खातीर तुमी आवाज उठयलो म्हणून तुमी आयज आमच्या बरोबर ना पूण तुमी त्या झाडा खातीर आवाज उठयलो म्हणून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आमी जर आयज हक्का खातीर झगडले जाल्यारूच कितें तरी बदल जातलो. आयज हे नितीन गडकरीजी सरान आमकां सांगलां की हे झाड आमी वाचोवपाचे प्रयत्न करतले म्हणून. कितें आयज हांव संजय बर्डे आमचो कार्तिक बाब शंकर बाबा आहा कितें तेच्या बरोबर मोरे बाबा आहा सर आहा आमचे कितें कलसावकर मागीर आमचे साईराज आहा हे सगळ्यांनी स्वता इनिशिएटीव घेवन हे दिल्ली येयले फक्त आमचे देवाचे ते 200 वर्सां पयलींचे झाड ते उरोवंक जाय म्हणून थंयसर कितें आनी आमी सक्सेसफूल जाले. हांव नॉर्थ गोवा MP श्रीपाद नायक हेका देव बरें करूं म्हणटा की तेणी आमकां इनिशिएटीव घेवन नितीन गडकरीचे कडेन मेळयले आनी 2 मिनटाच्या मिटिंगेन आमकां सोल्युशन मेळ्ळें आनी आमकां तेणी हेल्प करता म्हणून सांगला. थँक्यू व्हेरी मच. शंकर हेजेर तूं 2 उतर सांग. आयज खापरेश्वर देवस्थान आनी तें वडाचें झाड म्हणजे पर्वरकराचें श्रद्धास्थान आसा शिमेचें देवस्थान आसा आनी इतलें जागृत देवस्थान शिमेचें देवस्थान असल्या कारणा खातीर तें स्थलांतरीत करपाक शक्य नासलें आनी ह्या खातीर आमी आवाज उठयलो आनी आमकां देवान प्रेरणा दिल्या प्रमाणे आज आमी दिल्ली पर्यंत येयले आनी आमचे श्रीपाद भाऊ जे उत्तर गोंयचे खासदार आसा तेंच्या कडून बरे तरेचे आमकां सहकार्य लाभलें आनी नितीन गडकरी साहेबांचो अपॉइंटमेंट मेळ्ळो. तांकां टायम आसना एकदम बिजी मनीस युनियन मिनिस्टर आसा तरी आसतना आमकां तेंच्यांनी आयकून घेतले आनी एक झाड वाचोवपा खातीर आमची इतली धडपड जी आमची चल्ल्या ती तेंकांय बीन दिसली आनी त्यांनी एक आमची स्तुती केली. एक कुतूहला पोटी तेंच्यांनी सांगलें की बाबा कितें करपाचें आसा तें आमी करतले हें झाड वाचोवंक शकता कशें वाचोवंक शकता आनी सगळे तरेचो प्रयत्न जे इंजिनियरा कडसून कन्सल्टंटा कडसून जो जावपाक जाय तो जातलो ही तेंच्यांनी आमकां आश्वासन दिलें खात्री दिली आनी आमकां दिसता देव खापरेश्वराच्या आशिर्वादान आनी सगळ्यांच्या सहकार्यान मंत्र्यांच्या सहकार्यान आमकां दिसता हें झाड वाचतलें म्हणून आनी हे श्रद्धास्थान जे पर्वरकरांचें आसा पळय तें अबाधीत रावतलें. दिपेश बाब हेजेर तूं 2 उतर. पळय हो विशय जो पळय आसा आमचो खापरेश्वराचो हो खूब तेंप जालो आतां रिंगाळत उरिलो. आतां जवळ जवळ आमी पळयलें की जवळ जवळ 3 म्हयने आमी जेन्ना सायनींग कंपेन केली आनी CMक दिली ताजे नंतर वेगळे जे पळय कोण आसात आमचे प्रतिनिधी आसात तांकांय बी सांगिल्लें की बाबा ह्या विशयाचेर तुमी कितें तरी उजवाड घाला म्हणून. पूण आमी पळयलें की अशेंच जालें रिंगाळत उरलो विशय आनी लास्टाक आमी हालींच 2-4 दीस पयलीं आमी मागीर कितें कॅन्डल लायट आनीक मशाल जागृती यात्रा केली आनीक ताजेर आमी निश्कर्श केलो की बाबा हो विशय जो